मरी देवाची माता हे तुम्ही मानतात की हांव मानता. कित्याक मानता हांव सांगता. ताच्या पयलें दुसरें सवाल, जेजूक देव म्हूण तुमी मानतात की वय. जेजू देव तर जेजू मनीस म्हूण तुमी मानतात की वय तुमी मानतात. जालें कालें म्हळ्यार 4थ्या शतमानांत म्हळ्यार 400 वर्सां जाल्यांत जेजूचे जनन मरण आनी जाल्या उपरांत चड उणें त्या टायमार थोडे शिकवणे आयले जेजू खाली देव मात्र जेजू खाली मनीस मात्र म्हणून. त्या वेळार इगर्जेन एक जमत एकठांय जाली आनी त्या कावन्सिलांत जेजू देव आनी जेजू मनीस जेजू मरयेच्या पोटांत आसतना जावनूच देवूय जावन आसा मनीसय जावन आसा म्हणून इगर्जेन क्लियर केलें. अशें म्हणटना जेजूक मरयेन रचलो म्हणून न्हय. जेजू आदी जावन आसलो जेजू देव जावन आसलो देवाक रचलो म्हणून न्हय. रचनार देव. म्हजी आवय म्हजी रचनार न्हय म्हजो रचनारी देव. म्हज्या आवयच्या पोटांत हांव आसलो मनीस जावन आसलो पूण जेजू पोटांत मरयेच्या आसलो मनीस जावन आसलो तसोच देव जावनय आसलो. देखून मरी जेजू पोटांत आसतना जावन जेजूची आवय देवाची आवय जावन आसा आनी मरयेक आमी देवाची माता म्हणटना आमी वळखून घेता आनी जेजूक देवाचो पूत आनी ह्या देव म्हणून आमी सांगता.